घुमटमुगी सुरू कशें जालें? घुमटमुगी सुरू जालें म्हणजे सगळ्यांक खबर आसली कोवीड महामारी येयली. तर कोवीड महामारी वेळार कितें जालें की सगळ्यांचो मायंडसेट सगळो हाल्लेलो, म्हणजे सगळे लोक भियेल्ले. आनी केन्नाय कितें आसा तेन्ना तुजें मायंडसेट हालतना तो तुका हें चड जाता, कितें आसता भितरल्यान रोग कितें तो. सो आमी सुद्दां घुमट आरती हेज्या पयलीं परफॉर्म केल्ले. जेन्ना आमी घुमट आरतीक वयता तेन्ना आमच्या तकलेन जे विचार आसा ते कांय ना. आमी फक्त प्युअरली डेडिकेटेड टू घुमट आरती आसता तेन्ना परफॉर्म करता तेन्ना. सो कोविडा टायमार सगळी घुमट आरती बंद पडली. सो आमी एक प्रयोग घेवन येयले की एक कॉम्पिटिशन जावचें ऑनलायन फर्स्ट टायम. सो तेज्या पयलीं आमकां आमचो जो घुमटमुगी तो इस्टॅब्लीश करपाक जाय आसलो. सो आमी पयलीं कितें केलें, घुमटमुगी हें नांव चिंतलें आनी मागीर आमी आमचो जो पयलो प्रयोग आसलो म्हणटकूच सगळ्या कलाकारांचे एक एक कोट्स घेतले आमी, ते कोट पोस्ट केले. मागीर आमी जे अख्खे गोंयभर ग्रुपांच्यो आरत्यो आसा, आतां न्यू ग्रूप खंयचो जेन्ना जाता तेन्ना तो आपल्यो आरती केन्ना बरयना, दुसऱ्यांच्यो आरती इंटर कॉलेज दुसऱ्यांच्यो आरती परफॉर्म करता. सो तांकां मेन गरजेच्यो आसता त्यो लिरिक्स आसता आनी तेंच्यो जती म्हणजे तेंचे बोल. सो ते आमी व्हिडिओन तेंचे लिरिक्स घालून ते व्हिडिओ आउट केले. सो मागीर एक 3 ते 4 म्हयने घुमटमुगी फॉर्म जावन मागीर आमी चिंतलें की घुमट महासंगम करुया. आतां घुमट महासंगम करुया म्हणटकूच कशें करतले, कारण हेज्या पयलीं ऑनलायन घुमट आरती केन्ना जावंकूच नासली. सो कशें करया म्हणटून आमचे तकलेन येयलें 2 रावंडांनी करया. पयलो रावंड कितें जालो की तेंच्यांनी बॅकग्रावंडान एक आरत लावपाची खंयची आनी त्या आरतीचेर तेंच्यांनी वादन वाजोवपाचें. ओके. सो अशें करून थंय सुद्दां आमकां दिसलें की आमकां एंट्री येत ना येत. आमी थंय सुद्दां फाटीं फुडें जाल्ले, पण आमकां थंय सुद्दां 36 एंट्री येयल्यो, 36 मायज एंट्री येयल्यो आमकां. सो मागीर 36 एंट्री येयल्या कारणान आमी मागीर ते सिलेक्ट करून आमी 8 ग्रूप फुडें येयले फायनली. सो मागीर सेकंड रावंड 8 ग्रुपांचो जालो. सो तेंच्या मदीं आमी कितें केलें, आमच्या गोंयच्यो पारंपारीक ज्यो घुमट आरती म्हणजे सुका करता, लवतवती, दुर्गेदूर घटबारी, त्यो तेंकां दिल्यो आनी त्यो तेंच्यांनी परफॉर्म करप. आनी तेका सुद्दां आमकां दिल्लें की लोक बेश्टे असो बसून परफॉर्म करतले, पण थंय सुद्दां ईच एंड एवरी टिमीन बरो सेटअप केलो, सावंड घातलो आनी बऱ्या तरेन परफॉर्म केलो. तुम्ही पळयतात GNH.